जो क्लेम असा तो सारको असा अशें म्हणटा सारको आहा तुम्ही काय हा सारको कित्याक जे रेल्वे उलयता ते फोटींग उलयता अशें जाल्यार फोटींग त्याच्यावर मरे व्हडल्यार माझे कडेन आयज सकाळी चेड्या माड उडयले आयज आर्वेनालाचो एक व्हडलो ऑफिसर माझे कडेन उलयताना तो तेणी कितें सांगले कालचे जे खबर सगळे मिडिया कडेन आयले ते रॉंग आसा तिका आमी कांयच करूना तेजे हेच नळे काढले न्ही कालचे ओके तिंगा नळे काढले सारखे मॅन्युअली काढले आणि तेजे उपरांत जेन्ना ती बोवाड मारताली आणि फातर पडटा म्हणून अशें दिसता तेजेर पडलो कितें तिका नुकसाण जावचें न्ही म्हणून तुमकां सायडीन कुशीक काडले बंद करूना आणि अशें काय बंद केला लोक रे म्हाका कोण एकले आमची शेजान येवन दवरला थिंगा अरे ते आर्मीन आली इतली बोर जाल्यार आमचे पयली हे वेलेशन कितें आहा ते चोयतले न्हू हे हातोर बातर भितर घालताय आमी टॉयलेटां हुंय वयतलो ती चोयल्या वयल्या त्या सान आमी टॉयलेट यूज करनाय मागीर ऑलेन्सान सांगला आमी टॉयलेटां वयता आनी ते आसताय काय म्हणून then they wanted this line dori they put that line dori over the tree over the house that is line dori न्यूज नाव फ्रेंड्स आयज आसा आमी वेलसांव आणि हो जो भाग आसा मोळो म्हणटा येस्टरडे सगळ्यांनी पळयला की हांगा कसो एक हाय वोल्टेज सीन जाल्लेले जे जाग्यार अशें एलिगेशन आसा की एक जे हाऊस ओनर आसा तिका भितर घालून भायर पुलीस आसलेले आणि तेजे जे धाकटेशे स्ट्रक्चर दोन आसले एक स्ट्रक्चर टॉयलेटीचो आणि एक जे लिकर मॅन्युफॅक्चरिंग जे लोकल लिकर मॅन्युफॅक्चरिंग प्रोसेस असता तेजो स्ट्रक्चर दोन्ही जे आसलेले ते मोडले गेले आणि तेजे खातीर एक कॉन्ट्रोवर्सी तयार जाली सो हेजे बाबतीन आयज आमी 3 स्टोरी केलेलो आसा बॅक टू बॅक वन स्टोरी इज अबाउट दी फुल इंटरव्यू विथ रेल्वेचे कितें म्हणणे आसा हे जे होल इशू काल जाला आणि आयज जो इशू चलता विथ रिगार्ड्स टू डबल ट्रॅकिंग सेकंड इंटरव्यू आमी केलेले आसा अबाउट दी feeling of the Welsaw based social worker Rukusin D'Souza. He has explained many things and answered many unanswered questions. Third आयज जो आमी हे भागान दाखयता तुमका वो आसा एक exclusive chat with the lady. What exactly happened? She only explained while the railway survey was resurvey of the work was going on. We were there along with the lady to ask her few questions what exactly happened. तेजेत भायर आयज जे हे एपिसोडान तुम्ही पाहू शकता की आयज जे हांगा लीडर्स आसा जे डेप्टी कलेक्टर असलेले सगळेचे म्हणणे कितें आसा when it comes to not only double tracking but about the whole process at Moro with regards to double line railway track. Everything in this video. The survey number 18/1 of village Pale. So there was a demarcation happened on 20th and 21st of December by the office of the ISLR to demarcate the area of acquisition of the land which is acquired by the South Western Railway. And subsequently upon the demarcation, the office of the collector received a complaint stating that from the villagers of the Pale stating that the demarcation markers which were put by the office of the ISLR has been tempered or removed by the railway officials. So as per the direction of the collector, today we had came on the site to verify the facts of the complaint. So today we are here and we have inspected the site. So there are total 5 markers were put by the office of the ISLR, and as informed by the ISLR, the markers are intact as of now. Though there is a formal, we are waiting for the formal report from the office of the ISLR. There is no changes, no any temperament as informed by the office of the ISLR, by the surveyor of the ISLR. But we are yet to receive the report from them, formal report. We will take and we will forward to the office of the collector. But further work will continue. Railway work will continue. No, we are not here for that. You had come here to address the complaint. Verify the complaint. Okay. Pertaining to the removal of the demarcation marker. Okay. तुम्ही येता नव्हताय सर आणि आमची हा हे की तुमच्या तुम्ही सारख्या उलय रे आमकडे तुम्ही सगळी जाय आमचं म्हणा गायला एक म्हणे दोरी आहा दोरयाच्या कितें येईन जाल्यार आमी धांवपा लागून तेमी चान्स दवरला आमी मरपा चिड्डा आनी मरपा दवरला इतू आमगे गोऱ्यान आनी वोत दादी दोरी मारता ते सार आमगे घराचेर वोत येयला आमी खंय रावपाचें आमी थिंगा रांदताय सगळीं हें कोताय तितू आनी आतां कितें टायम आमगे टॉयलेट वयता आनी आतां कितें दोरी मारला सगळीं आमगे वोत घरा पावळेचेर गेल तुमी जाल्यार खंय रावपा आमी आतां एक म्हण दोरयाचें आहा एक आमी येयले जाल्यार धांवपा चान्स ना हिंगा मरपाचें उदो बिदो येयन आतां तुमी वॉल बांदता म्हणटाय एक गव्हर्मेंट कोणाक पयशे गेले जाल्यार चार
कोणी कॉम्पन्सेशन घेऊन घेऊन गेला आणि आमच्या कोणीतही केलं ना आमच्या वर जागे अमका तुम्ही इन्क्वायर कोताय म्हणून आणि आता रेल्वे येणार तुम्ही ऑब्जेक्शन दिले एक्विजिशनाक ऑब्जेक्शन केले होय, ऑब्जेक्ट केलं केले आहे. 2-3 वर्ष आम्ही केशी हाय माझ्या घालताय कोणा किती केला कोणी कांयच खबर केला ना येताय मेसताय तुम्ही आयला नेत रावताय आणि आता खूप वचपात आम्ही आणि इतला येलो तर तुम्ही आज घेईल तर मी पावसांग आयतले आणि थोडीसान आणि तुमच्या घरा भायर सराय म्हणटले अति दोन ओटाय मरे आमच्या भायर काटाय आमकां. चालले आता तुम्ही आम्ही खंय वयताय तेन्ना घरा कोण बेशीन घालता आणि तुम्ही हाडवले ते सगळे आयज जे ऑफिसर्स वयर आसा डेप्टी कलेक्टर आसा मामलेदार आसा आणि फुल टीम हांगा आयलेलो आसा दे आर डुईंग रिव्हेरिफिकेशन ऑफ दीस सर्वे डिमार्केशन जे केल्ले तेजेत खातीर आयज पळोवंक शकता फुल अथॉरिटीज हांगा आसा पण जो मेन मुद्दो आमी हांगा आयलेलो आसा इट इज अबाउट यस्टरडेज इन्सिडेंट येत वाड्यार येत एरियान तुम्ही पळोवंक शकता शी इज अ लेडी जे काल क्लेम केल्ले की तिका घरान बंद केल्ले आणि दॅट वॉज दी ते हुराकाचे हे न्ही शेड बांधलेले न्ही होय. आणि एक सगळेकडे एक न्यूज हा सगळे एकूच विचारता काल तुमका घरान बंद केल्ले होय. घरात बंद केले ना पुलीस एस फोन दोन राव अशें राव हय कितें एक्चुअली फॅक्ट कितें जालें कित्याक लोकांक एक मेसेज पावला की तुमका काल घरान बंद करून जबरदस्ती हांगा डेमोलिशन जालें एक्चुअली जाल्लें कितें हय जाल रे ते जोय म्हाका खबर ना हांव ताका म्हाजी हे सारकी दवर आनी कितें करता म्हाका फाटल्यान येवन धरली तेणी पुलिशेन म्हाका कांय खबर ना आनी सोडना हांवें मागीर भितर घातले ते आमची धाकटी हे हांव तितून भितर घातले आनी भायर सरोन दिनाय कशें कित्याक ते आमची न्यू पत्री घालेली रेन्युवेट केला गेल्या त्या वर्सा ते 40,000 हुराकाचे हय ते रेन्युवेट केलाय पोरू ते माझी पोत्री मी पिड्यार करतात म्हणून हांव ताका सांगो येता ही पुलीस कशी सोडनाय म्हाका मागीर तरी आसून लिपोवन हांव त्या वाटेन फाटल्यान येवन मागीर सांगलें ही गोट दोताय आनी RBN येवन येवन परतून स्वतायताय हे कलेक्टर मामलेदार येताय ते म्हणटाय काय ना अशें करून आसोन वयताय म्हणजे आमी मरपाचे टॉयलेट आमचो मोडला आनी आख्खो मातयेन घालचो एक चीर ना एक टॉयलेट मोडला आनी त्या भायर भाटी मोडल्या दोन वस्तू मोडल्या जेन्ना आयज आमी रेल्वे कडेन उलयताले आनी ते कितें म्हणपाक लागले की ना सपोज तिका जर आमी अलाव केल्ले ते सायटीर वचपाक जाल्यार ती डॅमेज जाता जाल्यार तेका मार बसता जाल्यार खंयचे तरी फातर पडपाक शकताले म्हणून तिका आमी पयस धरला आमी बंदूक ना तेका आमी तेका हे भितर घालून डेमोलिशन करून अशें तेंचे ना म्हाका भितर घाल तेणी भितर घालला म्हाका फाटल्यान येवन पुलीस धरलाय आनी मागीर भितर येयला म्हाका थिंगा तुमकां घरान बंद केल्ले की भितर भितर गेटीन बंद केलें म्हाका बसून लॉक मारले हय लॉक मारला आनी ती सगळी भायल्यान रावल्या लेडीज येयले पळय त्यो आनी म्हाका कित्या खातीर तुमी हांव थिंग हें कोत बोबाट मात्र रट्ट म्हणून हिंगा आनी हांव कितें म्हणटा आमची मोठ्या एक नोटीस येवपा जाय एक सांगो जाय एक आमगे वेल्युशन करपा जाय गव्हर्मेंटा मनीस येताय तेणी आमकां तुमकां हुमक्यान दिताय वो कितें कोताय ओ कितें ते सांगो जाय न्हू डायरेक्ट सडनली येवन मोठा म्हणटा आमचो जीव वचपाचो एका कडेन म्हाजो घोव दुयेंत आहा एका कडेन माय दुयेंत आहा एका घरान ती दुयेंत आहाय जाणटी जाल्याय सगळी ओल्ड सगळी ओल्ड मॅन ओल्ड लेडी तेसली जाल्याय तेंच्या कडेन सगळी काम करून जाय म्हाका आनी टेन्शन मुरे व्हडलें थंय आख्या हातार चोय टॉयलेटा भितर घायलाय आनी कोणा व्हडली मनीस येता ते मागिता घाले जाता ओगी बरें आहा एशें बरें म्हाका एक रेल्वे जे मनीस सांगताले की ते तुमचे पयलीं मेळ्ळे आनी ते हांगा तुमकां हे कंपाउंड रिटेनिंग वॉल बांदले उपरांत तुमकां एक टॉयलेट बांदून दितले आनी तुमचे ते शेड ते बांदून दितले अशें कितें प्रॉमिस केला काल सांगताय ते शेड बांदून हिंग शेड खंय बांदून दितले ते म्हाका हिंगा लुगार आहा सांगू वो आतां लास्ट वो तुमचो डिमार्केशन जालो हय डिमार्केशन जाला ओके सो हांगा शेड घालपाक जागो ना मरे आनी तो एकलो सांगता म्हाका दुसरी भाटां आमचो जायतो लुगार आहा हिंग सान आमी थिंग वयतली टॉयलेटांकू पयलीं आमगे टॉयलेटा कितें करपा जाय आसलो न्हू तिगी आनी मागीर मोड न्हू टॉयलेट ना टॉयलेट ना आमकां आनी घरान कोण कोण रावताय घरा म्हाजो घोव आहा म्हाजी माय आहा आनी हांव आहा घोव सिका म्हणटा हय घोव सिका आनी माय सिका रे ती पडली आनी चोड येता वयता तुमी हांगा एकले रावता हय आमी एकली रावताय चोड येता वयता सध्या कितें कितें गेला तुमची भाट गेला हय भाटी गेला टॉयलेट गेला घराक हात लायले घरा हात लायता म्हणून हांव सारकें हें काल सारकें सिरियस जालें म्हाजें म्हाका उबें रावंक जायना सगलो म्हाजी प्रेशर देंवला कितें देंवला म्हाका खबर ना हांव सारकें सिरियस काल एक एलिगेशन जालें आनी म्हणून मुद्दम म्हाका विचारपाक सोदता हांव MLA येयल्लो केन्ना कितें ना
एमएलए येऊ ना? एमएलए पण येईच एक ना फोटो माझ्याकडे असा हा. ते इथून दाखवता की एमएलए याच साईडीर असा आणि त्यांनी केन्ना रे फोटो एक माझ्याकडे असा कितें पयलीचे तें? पयली पयलीं हांव नको हांव नाहलें तें दुसतो येयलो जाल्यार हांव नको पूण आमी एक वर्सा पयलीं हांव आनी म्हाजो घोव गेल्लीं अपॉयंटमेंट घेयल्या रोडा लागून हा. तेजे अजून खबर ना बाबा तो रोड मातायन तिणी केलो पळय मोबिनान केलो तो हम्म. हो जेन्ना रोड मोविन गुदिनो मोबिन हे हय हांगाचो एमएलए हय, आसलो तेन्ना. हय. ओके मोबिनान केलो तो सो 15 वर्सां आदी हय हा. 15 वर्सां न्हू 10 वर्सां पयलीं 10 वर्सां जाल्यार हय. अलिना साल्दाना नाजाल्यार तुजो आमी सांगलेलें पूण आली ना नको तूं मागीर आतां म्हणटा ती आपणें हेशें तेशें म्हणटा आनी कितें सांगपाचें आं आली ना आनी आतां कितें कोत्तोली आमचें पण हे एमएलए आसलेले अनिला मॅडम तेन्ना कितें तरी हेल्प जाले तुमचे अशे ना सर्वे काडून ना कितें ना ना कोणी ती कितें एक हेल्प दीस सीएमा घेवन येयलेली 3 वर्सांनी हम्म. सीएमा घेवन येयले सीएम येयलो आनी अशें केलो आनी गेलो आपूण कांय कोन्ना तो हांवें सांगलें सर आमकां थिंगा न्हिदो मेवना चोय मातशें हेल्प कर आमकां सगलीं डायबिटीज पेशंट प्रेशर आनी कितें आहा म्हण सगलीं सांगलां अजून बा सीएमाची खबर ना एमएलएची खबर ना आणि एक प्रश्न आणि असं लोक म्हणता हे जे रेल्वे वाले हा वयर हा हय. त्यांच्याकडे हांव सकाळी उलयतालो हम्म. ते म्हणटा की एन्क्रोचमेंट आसा थोडे आमच्या एरियान आसा हम्म. तुम्ही त्यांचे हितून वतन गेला तुमचे म्हणल्यार तुमचे कितें ना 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 त्यांचे हितून आसा तुमच्याकडे प्रॉपर्टी डॉक्युमेंट सगळे हय हय आसतले न्ही? सगलें हा आमी पयरू पार्टिशन केलें मरे हा. हय तो हे थिंगसान आमची सुवात आहा म्हणल्यार इथे आनी वाटे 10 चलोन वयता थिंगसान आमची सुवात आहा ओके सो ते 10 मीटर कशे तुमच्या हय, एरिया हय. आणि मुखार आहा? हय ते पयलीं तो निपाणीन मरे आमची सायन केलें हें केलां तांकां दिल म्हणून हम्म. निपाणी आमी कलेक्टरान गेले तेन्ना आमी सांगलें ताका आमी दिना म्हणून आनी जालें कशें हे चोरां खबर जालें न्हू म्हणल्यार तुम्ही ना म्हणलेले ना आमी म्हणला आमी आमी कित्याक वय म्हणटा आमकडे नुगार ना हांवें सांगलें 5 रुपयान मिटर आनी कितें म्हणून घालें 5 रुपयान कितें सुवात आहा ती हांव घेता म्हणून सांगलें ही भाटकाराची प्रॉपर्टी की तुमची ना आमची तुमची हय स्वतःची हय आमी जाय तशें सात घेतला भाटकारा कडल्यान भाटकारा घेतली. भाटकारा कोण हांगाचो शिको डिसोजा शिको डिस्कोचा हय. ओके सो हे जे सगळे कन्फ्युजनान तुम्ही भितर चिडले तुमकां सगळे कडे टेन्शन हय टेन्शन आतां आमची पुलिसांनी आसून कसलो फायदो ना आमकां आमची गोंयची मनीस आसतना पण काल कोणी धरले तुमकां एक्झॅक्टली गोवा लेडीज पुलीस ती ना लेडीज लेडीज पुलीस गोवा पुलीस म्हणटा हय. की रेल्वेचे ना ना गोवा पुलीस गोवा रेल्वे पुलीस. सकल देंवनाय तो व्हडलो सर आसलो तो सांगता वेर्नाचो हम्म. ती दोरको भितर व्हरसून हांव ताका सांगूंक गेलेलें सर मातशें राव रे म्हणून आमचो सर येता विराट म्हणून सांगलें हम्म. कॅप्टन येता म्हणून मातशें राव म्हणून सांगलें ते मागीर धांवले थोडे जाण पडोन गेले आनी तो रावलो कोणी कोणी तुमकां सध्या हेल्प केलेलो आसा आमकां ह्या विराटान केला वालेन्स ते कोताय आनी वरवील तिगूय जाण कोताय आमकां आनी कोण करिना ना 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 आनी कोणी आनी हेल्प कोण करपा ना ते कोण वॉलेन्स वरवील खंय वयताय ते चोयन ते काम कोताय वरवील काल गोंय गेलोलो ते चोयला तेणी हम्म. हय. गोंयच्या साहेबा कडेन हय गेल्लो हय साहेब तेजी बायल येयली मरे हय. ते घेवन गेलोलो तो ताका चोयला आनी हें केलें काम तिणी तो पयस गेलो म्हणून ओके सो बेसिकली जे तुम्ही सध्या पळयता तुमची प्रॉपर्टी 10 मीटर आणि फुडें हय आसलेली हय अशें तुमचो क्लेम आसा हय दुसरें म्हणल्यार काल तुमकां जबरदस्ती भितर घातलेले भितर घातले लॉक घातलेले हय शुअर लॉक घातलेले गेट बंद केले रे आनी सगळे पुलीस रावले लोक जाले न्हू ते गेट बंद म्हणल्यार तुमकां भितर दवरले भितर दवरला पण कित्या खातीर कित्याक तुम्ही बोर्ड करताले हय हांव बोर्ड मारता म्हणून ओके पण अशें आसले की तुमकां भितर धरून ते मोडपाक हय सोदताले म्हणपा हय अशें आसलेले म्हणला हय ओके सो जो क्लेम आसा तो सारको आसा अशें हय म्हणटा हय सारको आहा तुम्ही काय सारको आहा हा सारको कित्याक जे रेल्वे उलयता ते फोटींग उलयता अशें हय जाल्यार फोटींग ते चोर मरे मा- व्हडले आर्मी माझे कडे आयज सकाळी ते चेड्या माड उडयले आयज आर्वेनालाचो एक व्हडलो ऑफिसर माझे कडेन उलयताना तो तेणी कितें सांगले कालचे जे खबर सगळे मिडिया कडेन आयले ते रॉंग आसा तिका आमी कांयच करू ना तेजे हेच नळे काढले न्ही कालचे ना ते न्हू आमचे ते ओके थिंगा नळे काढले सारखे मॅन्युअली काढले आणि हय. तेजे उपरांत जेन्ना ती बोर्ड मारताली आणि फातर पडटा म्हणून अशें दिसता ना. तेजेर पडलो कितें तिका नुकसाण जावचें न्ही म्हणून तुमकां सायडीन कुशीक काडले बंद करू ना आणि अशें काय ना बंद केला लोक ना रे म्हाका कोण एकली आमची शेजानी येवन दवरला थिंगा अरे ते आर्मीयान आली इतली बोर जाल्यार आमचे पयली हे वेल्युएशन कितें आहा ते चोयतले आसले न्हू हे हातर बातर भितर घालताय आमी टॉयलेटां खूंय वयतले ती चोयल्या वयल्या त्या सान आमी टॉयलेट यूज करनाय मागीर ऑलेन्सान सांगला आमी टॉयलेटां वयता आनी ते आसताय काय म्हणून आता सध्या तुमकां टॉयलेट खंय हा? टॉयलेट ना न्हू लोकांचे रोयची पडली आता टॉयलेटूच ना ना टॉयलेट ना आमकां हे आता तुमचं खूप हे घर खंय हे हें घर रे आमचें हें बेश्टी भायल्यान मातसो लागीं या थिंगा पळोवया लोकांकूय कळो न्ही एक्चुअली कितें तें
सो हे तुमचे भायर केले. हय तें घर आहा आमचें हें भायल्यान दिसलें केलें ओके. आमी काजराकर केलें तें रांदून बांदून सगळें चोय तें घर आमचें. हे ग्रीन कलर घर. हय हय घर आणि आमचें. तुमकां खंय दवरलेले एक्चुअली म्हाका भितर? हेचो हितून दवरला भितर. हे हय हय हे जे हितून दवरला. एका कितें म्हणटा? एक हें म्हणटाय होप म्हणटाय आमचे खोप, भाशेन. खोप. हय पण टेंट. कितें आहले टेंट कितें खातीर हे केल्ले? हें आमी रांदताय रे रान्नीचेर रांदता. कुकिंग हय कुकिंग करता मागीर उदक तापयता. ओके. हय आणि हे लाकडां तुमचेच? हय ही लाकडां आमची मरे सगळी भरलेली. ओके. सो आता तुमचे लाकडाय फाल्यां आता हांगा कंपाऊंड मारले की लाकडाय गेले हय सगळे लाकडां गेले. गेली सगळी गेली. हय सगळे. सो आता तुमचे कितें एक्चुअली पळोवपाक गेले हे सायडीन कितें कितें म्हणून अपील करपाक सोदता तुमी? आंटी नांव कितें? हांवें तुमकां नांव विचारुना. एक मिनट. आमचे तेजे घोवान नांव फिलीप डायस आनी हांव बायल तेजी ज्वानी रागेर. ओके. जॉनी लागेर. हय. सो तुमचे कितें अपील आसा जे काल इन्सिडेंट जाला आणि आतांय चालू आसा हे हय सायडीन? चालू आहा. कितें कितें अपील आसा? तेंच म्हणटा आतां आमी भिवून हाय कितें करचें कितें म्हणून काय 6 तारखेर आमची केस आहा. ओके. 6 तारीख केस आसा. सो ते केसी पयलीं हे बंद करचे अशी मागणी आहा तुमची? हय बंद करपाचें आनी तो पोल वयता तो आमकां बऱ्या पडटा सगळो भितर येता मरे बाबा. कोळशा खातीर. म्हजें नांव पिटर रॉड्रिगीस. हांव हिंगा वेलसांचो आनी मोड्या. आयज आमी डेप्युटी कलेक्टर येयलोलो सर्वे चॅक करपाक कित्याक आमी तेका थिंग पोल तेमी लायलोले चोय लास्ट टायम येवन आमगेले 20 तारखेर डिमार्क केलोले थिंगा पोल पुल्लोले. ते पोल पुल्लो तेणी आनी येयले आनी आपणागे आनी पुताले थिंगा. ते दीस हांव व्हिडिओ बी काडला आनी ते थोडे टायम हें केले आनी सोडले आनी गेल्ले. ते आमकां कंप्लेन दिलोली तेका लागून तो डेप्युटी कलेक्टर आयज चोवपा येयलोलो. ते मारले ते पोल आहाय वो नाय ते पूण ते पोतून मान पुल्ले थिंगा हांयकोडे ते आहाय ते पूण आयज ते आहाय ते सारके मेळ्ळे. ओके तें जालें. तेच हाडल्यान हांवें तेका डेप्युटी कलेक्टराक विचारलें सर म्हणलें हे आतां तेमी एक्वायर करून लँड वयल्या तुमी तेजी आमकां कितें इन्फॉर्मेशन येवपा नाका? तो सांगता तुमकां दिल्ली म्हणटा आनी आमी म्हणलें आमी एग्री जाले तो घेया तेच तोंड करून तेच सायडीन चयता. मागीर तेच हाडल्या म्हणलें तुमी आमगे लँड एक्वायर केल्या आतां आमकां हिंगा काम केश कोन जाता तेंगे म्युटेशन पार्टिशन हें करून जाल्लें तेंकां विचारल्यार तो सांगता म्हाका काय ते तेच तोंड चयता पत्तून हांयकोडे आमकां कांय लेटर येवपा नाका सर म्हणलें हिंगसान. आनी तेमी आमी कांय गेल ना म्हणलें कंपोजिशन कांय गेल ना केलें ना ते केश कोन काम करपा येताय काय बिल्डिंगा. आनी पयलीं म्हणलें तेच हाडल्यार ते आनी डिमार्केशन करून वयले थिंग वॉल काडटाय म्हूण सांगताले म्हाका अशें हांवें तेका सांगिल्लें. आनी वयल्यान तेणें म्हणलें ते वॉल थिंग काडटाय ते ना तो म्हणून लागलो थिंग काडटाय म्हणून वॉल थिंग काडटाय जाल्यार मागीर हांवें माड उडयलें म्हणलें तेणें गेले 2 तेच हाडल्या येवन थिंगा ते सायडीन आनी तो वॉल थिंग काडटाय म्हणून लागलो. हांवें म्हणलें ते येवन आमी भिवयले म्हणलें सारकें हिंग काडटाय वॉल अशें करून ते सायडीन मुगे घरा 2 मिटर चुकता थिंग काडटाय अशें म्हणून आमी भिवयले बुलडोजर हाडलो आनी सगळें केलें. आनी हांवें सांगिल्लें का अशें करून केलें म्हणून मुगे मामी पासून बरी ना जालें म्हणलें प्रेशर चडलो आनी ती बरी ना जालें अशें म्हणून सांगिल्लें काय. तो कांयच रिस्पॉन्ड दिना कांय दिना तोंड केलां आनी ओगी आहा कांय म्हणलें ना. म्हजें नांव फेलिक्स सिद्धार्थ फेर्नांदीस. हे रेल्वेचे पयलीं इल्ले म्हणटाले कोण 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 बोगले येयले सारके आमगे आख्खी गोर काबाय करिताले तेणी लोकां थोड्यांगे तेणी डेमोलिशन मोल्ड तेणी थोड्यांक गेलें. आतां सांगता आमगेलें मोडपा म्हणून थोड्यांक कोण सारके ते बोगले आमगे घरांचे पावताय. आनी आमी कितें करपाचें डबल ट्रॅक आमकां गोंयकारांक कांय फायदो ना तो. आतां कोणशाचें आमकां ते दुयेंसान मरपाचें हें कित्याक हाडटाय तुमी हें आमकां आनी आमगे डेमोलिशन करपाक तुमी कोण तुमी काण दिलो आमची घरां तुम जमीन आमगे कितू वर्सां पयलीं घर ती शमाय छपायके तेंगे शमाय छपायके तेंगे जमीन ती तुमी कितें आमगे मोडपा येताय आम कांय फायदो ना तेजो. तुमी केन्ना भंय भोगता हें करून आतां खूंय गेलो आतां ते म्हणटा मरे आमगे सरान हितू काम केलें म्हणून आतां सर खूंय हा आतां कित्याक तुच्या येयना तो पाडे हाय ते उलयताले आतां पाडे येयना तो सर येयना केन्ना आमगे सुचा येयलो तो ती इल्लें काम करून तूं दाखयता हे पयलीं गरजेचें हेणें आमी खबर घेवपा लागलो तुमी कितें कोताय ते तो केन्ना नाता खबर घेयना आतां चाडवताले 2 जाण हाय ते आनी तेजे बरें आमगे गँग हा तेंगेलें वय ते आतां चाडवताले तेजे तकले आतां हिरतोले तेजे नांव काडी ते चाडवताय मागीर सरा सांगो जालें तेणी हे पयलीं चोय म्हणून ते सर तेंगे इल्लें पयलीं आमचे खबर पासून गेला आमगे घर मोडप म्हण छोकाणें आमी रावता खूंय झाडां म्हणा रावतली कितें चिंतिलां आमकां दोंगर रावन सोडपा चिंतिलां ती हेर लोकां भाशेन मोबार हायन काबार केलें तुमी दोंगर हायन काबार केलें तुमी आतां आमगे मोड्यांक काबार करपा लागले तुमी केन्ना बरें बघ पापा नाही तुमी
ठाकूर साहेब थँक्यू. पयलींच्यान आमी सांगता की एंटायर प्रोसिजर जो साउथ वेस्टर्न रेल्वेन पळय केला आनी जे काम आरबीआयन पळय केला ते सगळे इलिगल आसा. आतां ह्या गांवच्या लोकांनी इनफॅक्ट रायट फ्रॉम 2008 हे ओपोज करता तेन्नाय प्रोजेक्ट येतालो. सो तेन्ना अंडर लँड एक्विजिशन ऍक्ट 1894च्या आदारान तो लँड एक्वायर जातलो म्हणजे देर वॉज अ प्रोसिजर. बट अंडर दॅट प्रोसिजर लोकांनी ओपोज केलो म्हणून तो प्लॅन देंवलो. त्याच्या उपरांत 2019 परत लँड एक्विजिशन जालें म्हणजे एज पर द रायट टू फेअर कॉम्पेन्सेशन ट्रान्सपरन्सी इन लँड एक्विजिशन रिहेबिलिटेशन अँड रिसेटलमेंट ऍक्ट 2013. Now, as per that act, it's very clearly said that first you have to take the consent of the owners, and 70 people, 70+% have to agree, and then only you can start the work. So under that act also, all the villagers opposed during COVID time. Is all, if you've seen all senior citizens here, they got trouble, they got even COVID when they were attending the hearing. They opposed it. Subsequent to that, मागीर तेंच्यांनी कितें केलें, अंडर दॅट ऍक्ट जायना म्हणून तेंच्यांनी तो रेल्वे ऍक्ट केलो. 1989 रेल्वे ऍक्ट आदारान ते आतां एक्वायर करपाक लागले. आतां तेन्नाय जेन्ना एक्वायर प्रोसिजर स्टार्ट जालो तेन्नाय तेंच्यांनी ओपोज केले. नाव टील डेट दे हॅव नॉट टेकन द कंपेन्सेशन ऑफ सो कॉल्ड कंपेन्सेशन ऑफ द साउथ वेस्टर्न रेल्वे. So we have been telling, and since then they had started encroaching the properties, doing illegal construction, hill cutting, land filling, शेतां पुरयली, तोडे पुरयले, waterways पुरयले, झाडां कातरले, everything under the sun they have done. So आतां अशें दिसता की साउथ वेस्टर्न रेल्वे आनी तेजो कॉन्ट्रॅक्टर RVNL इज लायक अ स्टेट विथ इन द स्टेट. म्हळ्यार कितें, दे कॅन डू वॉट एव्हर दे वॉन्ट आणि स्टेटाक काय लागना. सो आता द लेटेस्ट इश्यू इज दॅट जेन्ना DSLRान मार्किंग पॉइंट्स घातले, फर्स्ट टाइम डिमार्केशन जालो. एज ऑफ नाव जे पळय सगळे पळय काम चालू आहा रेल्वेचे इज टोटली इलिगल. फर्स्ट टाइम DSLR कम्स टू द पिक्चर टू डू डिमार्केशन. आता डिमार्केशन ऑनी नीज घातलेले, नीज घातले उपरांत देर इज अ प्रोसिजर वेर दे हॅव टू superimpose it in the regional plan. 114 form jata, survey plan jata. There is lots of other procedure. No, if I want to construct any house, I have to do all this procedure. Until then I cannot obtain construction license. आता यांच्यानी काम स्टार्ट कसो केलो. DSLR today came, so I asked the deputy collector that is the procedure complete? Where is the 114 form? Where is the survey plan? Where it is superimposed in the regional plan? काहीच ना. मग काय नासतना प्रोसिजर स्टार्ट कसो जाता. म्हळ्यार गोंयान काय कायदो ना. ओके, सारको जंगल राज जाला. इज इट बिकम लायक UP बुलडोजर राज. देर हॅज टू बी प्रोसिजर. दिस लँड हॅज अ लॉ. इफ यू आर नॉट फॉलोइंग द लॉ, मागीर आमी सरकारांनी जाय कित्याक, डिपार्टमेंटांनी जाय, कलेक्टर, मामलादार, तलाटी हो कोणाक कित्याक जाय, तो बंद करा मरे. तेंकां आनी पगार कित्याक दिता तर तूं? तशें जाय बांदूनी, जंगल राज जावनी. सो दिस I have requested the deputy collector, since the complaint were given by the landowners saying that the demarcation stones were moved, and the RVNL and the Southwestern Railway, look at the audacity they have. तेंच्यांनी कितें केलें, तो नीज काडून आनी खंय घातलो. म्हळ्यार कितें, हें चल्लां कितें. सो आतां रिइन्स्पेक्शन जालें. सो आमी मागला डेप्युटी कलेक्टराक, unless and until the procedure complete जायना, the people are in fear. Christmas time also तेंकां त्रास केले, न्यू इयराक त्रास केले. We have seen how this senior citizen is in tears, and government is for the people, not against the people. So government has to work for the people. Anywhere in the country, anywhere in the world अशें जायना की सरकार जो आहा लोकांक काबार करता. सरकार लोकांचो, लोकांक हे सरकाराक काडला म्हळ्यार सरकारान जे लोकांक त्रास जाता ते त्रास सुटपा जाय, कमी करपा जाय, नाल्यार काबार तरी करपा जाय. इतलें तरी सरकारांनी करपा जाय. सो परत मागता, हे जे पळय आसा, we are demanding that unless and until the procedure is complete, the collector should not give any permissions for the RVNL or the Southwestern Railway to continue their work. आता this work we know is for double tracking. This work we know is because of coal, and this coal is of Adani. So as Adanik लागून जरी आख्खें गोंय जरी विकपाचें आसा, तो आनी तूं सरकारांनी कितें जाय, अदानीक चलोवनी मरे सरकार. तोच जावनी CM आनी तेचे मिनिस्टर करूनी. Let us run like this state like a corporate in that case.
सो तुम्ही सगळ्यांक काबार करनाका, नुस्तेकारांक काबार करतले. ह्या कोलाक लागून कोल डस्ट जावन आयज शेतांक काबार जाल्या, भाटांक काबार जाल्या, आयज ट्युरिझम काबार जाता, आयज वॉटर स्पोर्ट्स सगळे जाण काबार जाले, टॅक्सीवाले काबार जाता. म्हणजे हे कितें चल्लां कितें? 21 डिसेंबर डिमार्केशन जालें आनी नेक्स्ट डे RVNLचे दोग जाण मनीस येवन थिंगा आनकोडे सर्वे करूंक लागले. सो ते तेंगे पॉयंटाचेर कोत्ताले आनी एक तेणी पॉयंट मुंग्या हेजेर एरियान भितर मारलो. तो तेणें मार्कींग केलो तो सोडून आनी भितर मारलो. ऑलमोस्ट 4 मिटर समोर भितर आहलो. सो आनी ते पॉयंट मार्क कोत्ता आसतना हांव थिंग पावलो आनी हांवें तेंका विचारलें हें तुमी कितें कोत्ताय काय म्हणून. ते म्हणले ना हे आमगेले ही एरिया. हांवें म्हणलें काली तुमी मार्क करून गेले आनी आयज हें कितलें मार्कींग कोत्ताय काय म्हणलें. हांवें मागीर तेंका स्टॉप केलें आनी सेम टायम हांवें तेंगे व्हिडियो केलो आनी तेणें तें रॉड आनी सिमेंट घालून थिंग फिक्स केलें तो तेका सेम टायम काडपा लायलो आनी ते मागीर ते सायडीन थिंग घुसपले. हांव मागीर आनी कोणा फोन मारूंक लागलो तेन्ना ते काडले आनी थिंगा नाच जाले. तुमी तो लिगली कोत्ताय जाल्यार तें तुमी थिंगा रावपाच जालो न्हू, तुमगे कंटिन्यू दवरून जालो न्हू. तुमी थिंगसून कित्याक गेले? मीन्स तुमी इल्लिगली कितें तरी करपा चिंतताले न्हू. आतां एक फावट मार्कींग केलें थिंग तो रोड घालो, नेक्स्ट टायम तुमी थिंग येयन आनीक गोडे तुमी रातचे कित्याक करूं शकताले? आतां ऑलमोस्ट हिंगा चोय डिस्ट्रॅक्शन जायता, इतली आमी चोय झगडोताय तरी पूण तेंच कोत्ताय तुमी. आतां थिंग ते प्लेसीर रातीन कोण वचना. मे बी तुमी ते थिंगसून चेंज करूंक शकताले, तो काण दुसरी प्लेसीर घालूं सोदता. ते कडेन हालोवपाकूय शकताले थिंगा. ते थिंगा आहलोले लेबर, हांवें तेंका थिंगा मूव केले थिंगाचे हिंगा वसाय म्हूण आनी तो काडूं लायलो तेंका सेम टायम. It was just to reconfirm ते नीश घाले ते पतीक तेणी मागता ते लोकांक बोवाड केली आनी तो व्हिडिओ काडटरीच तेणी ते पती गायले. सो इट्स अ गुड थिंग दॅट द DSLR हॅज कन्फर्म दॅट ते आतां दे हॅव बीन रिलोकेटेड टू द एक्झॅक्ट पोझिशन. ते कन्फर्म केला. सेकंडली रिगार्डींग द टॉयलेट, काल आमी थिंगा ते रेल्वेचे थोडे मनीस आसले आनी ते म्हणूंक लागले आमकां की ते जे टॉयलेट बांदून दित म्हूण. तेजे म्हळ्यार कोण आमची जॉनिता अगियाराचे. आनी त्या चोगता जॉनिता म्हणलें तूं जागो हुंया काय म्हूण. आनी खरें थिंगा जागो ना, सारको थिंगा हाती तो हें दुरी घेता तें सारकें तेंकोन येता दॅट एम्बांकमेंट वॉल. सो ही सेड ना वी हॅव गॉट लँड हुंय. ही सर्वे नंबर 18/1 तो लँड दाखयता. सर्वे इन 18/2. 18/2 belongs to Mr. Ashok Soja and family, who has sold his the property to South Western Railway. तेजो तो थोडो जागो तेंगा उरला रेल्वेचो. आतां रेल्वे सांगता तेजे त्या जाग्यांक घात म्हूण. एंड दिस पार्ट फ्रॉम जॉनिताज हाऊस to that is hardly maybe around 70-80 meters away. But irrespective of that, do you expect senior citizens now to go to their washroom holding that tumbler, koltuka and त्या thing ospa and to do their basic things? So it is not done. So त्या कित्याक अंटू लोकांक कळोंक जाय की ती दुरीक तेणी बांदिले तो एम्बॅंकमेंट बांदिलो बीन ना तितल्यान येतले म्हूण. ते आसपरे तेंगे दोडो न्हू ती तेणी थोडी सुवात सोडली तेणी एज पर द सर्वे. सो दे आर गोइंग टू कम फॉर दॅट एंड विच इज व्हेरी एविडंट फ्रॉम द स्टेटमेंट ऑफ द रेल्वे ऑफिशियल yesterday. The agitation will continue for this. Agitation will continue and has to continue, and we need more support from our people across the globe. Not only for those residing in Goa, but also across the globe. Because this fight is not for us, for who are the citizens of today. It is for our children and theirs to come.